गाइस गुड मॉर्निंग. सोली कशी आहाय न्हू बरी. हिचे मामी आतां वयता पणजे म्हणटली कित्याक आनी आयज हें बॅग कॅरी केला आनी हेचो हिंग आतां वयता तें दाखयता तुमकां. हेचें तें बरें माशेनान हाडलोलें तेगे बाबाचें मोच्या बॅग तें म्हाका बऱ्या पडलें घेयला. मागीर लॅपटॉप राती बंद पडलो, स्क्रिनूच येयना. चार्जिंगेची लायट ऑरेंज येताली, राती ऑरेंज येताली, सकाळीं बी ऑरेंज येता, आतां वायट जाली. स्क्रीन कशी ऑन जायना. मॅफी बोबो मारता रोकडो मोडलो काय खंय. आयज जाल्यार खबर ना म्हणल्यार कितें जालें तें. स्क्रीन येयच ना. चोवया कितें सांगत तें हिंग दी जाल्यार पार्ट्स काडटाय म्हणटा. भायलो न्हू तो कितें जालें खबर ना. आतां तो घेवन वयता हांव चोय लॅपटॉप आनी स्कुटरीची एक काम आहा. सायड लायट कोण सर्विसींग कोण हाडला पूण सायड लायट करूंक कोता डॅडी आनी हांव वयता. दाखयता येयला HP वर्ल्ड. चोवया कितें कोताय तें सांगताय तें. एक्सपेक्टेशन 0 आहा बट स्टील वयता ना मार्गांव वयतलें. एक पाटी हांव गेलोलें एक्सपेक्टेशन 0च आहा. हिंगा आनी एक सकयल आहा चोयता कितें सांगत तें. आमकां बस स्टँडार धाडलें की बस स्टँडार कितुली बिल्डींग आहा गॅराची. हांव पयलीं कामां आहलो ते गॅरान गेलें. थिंग म्हणून तें हिंदी उलयलो तो कोंकणी उलोवपा लागलो. ती कॉमीक जाली. मागीर आतां पोत्तून हांवें ताका फोन मारलो. म्हाका म्हणलें मेळूना एड्रेस. तेणें म्हाका पोत्तून सांगिलां. चोवया वयता मेळटा जाल्यार तुमकां दाखयता. टेंशन कशें फायनली एक पाडें मेवला. होप सो हीच बिल्डींग जाल्या पुरो. सेकंड फ्लोर म्हणला तेणें. डॅडी येता. बरो आहलोलो बरो लॅपटॉप. टेंशन जालें स्क्रीन ऑन जायना. थिंगा गेलो थिंगा तो पयलीं सांगता हिंगा तेगे पार्ट्स आसपाना म्हणून. भायलो लॅपटॉप हिंगा पार्ट्स आसपाना आनी तेगे वॉरंटी कितें आहा जाल्यार हाड खंय. म्हाका हांवें जाल्यार वॉरंटी कार्ड बी कितें आहा जाल्यार चोयता म्हणलें घरा कडेन वचून. आहा जाल्यार सारको करूं चान्सीस आहाय. मागीर कंपनीसून हाडून लावपा जाय थंय. पूण इंडियन खंय लॉन्चूच जावना हो मॉडल लॅपटॉपाचो सारको. सो आतां हिंगा हितून दुसरे कडेन बेश्टो सारकें कोताय तेंकोन चोयता जात जाल्यार. हिंगा एक काडला चोया कितें जाता तें. चोयलोलो HPचे थिंगा तेणी आतू लावना. वॉरंटी कार्ड हाड म्हणोन वॉरंटीचेर आहा जाल्यार चोयता आनी कितें ना जाल्यार पार्ट्स मेळपाना. हिंगा लॉन्चूच जावना ते पार्ट्स. आतू लावना. मागीर आतां हिंगा एक उगडास येयलें एक आहा म्हणून. सो तेंचे बुगलेला म्हणून मदरबोर्डाचे कितें प्रॉब्लम जाला. सांजचें म्हणल्यार करून दिता खंय. कंपनी कडेन गेलें न्हू तशें जाता. डॅडी चोया डॅडी स्कुटर सारकी करून गेला आनी हांव रावलें तेका. मागीर सांजचें मेळटो सांगला. सांजचें म्हाका पणजे काम आहा सो माशेनान येतलीं. सो चोयता मेळटा तुमकां. आतां वयता बाबा हाडपा. मागीर सांजचें पणजे वचोन जाय. बाबाक हांव टॅब चोयतालें घेवपा पण मामी म्हणटा नाका म्हणटा टॅब. कित्याक लॅपटॉप आनी ते कडेन हांव दिवपा ना कित्याक तेगे पार्ट्स मेळनाय न्हू लॅपटॉपाचे तेका लागून. नुस्तें काडला तोवपा अशें काडला नुस्तें. कालचें आहा तोवलोलें नुस्तें तेका लागून तें काडूं ना. आनी कालचें चिकनूय आहा सो तेका लागून चड काडूं ना. मागीर बेश्टें न्हू सांजचें गरम करचें पडटा. कालचें पळय नुस्तें गरम करचें पडलें आनी आतां येयला बाबा आनी भितर स्वता पावस येयलो आनी म्हाका सामकें टेंशन जालां लॅपटॉपाचें. हें सांगोताय कोण जाणा. चोयता आनी मेळटा तुमकां माशेरान क्लिपींग काडा. ग्लॅम घालाचेर तरी सोडून दिला. लॅपटॉपा फोन येयलो लॅपटॉप जालो म्हणून. व्हरोन येयला. हें कितें शोरुमान दिलो कसलो फायदो ना. भायर दिलो एक अर्द दिसा काम जालें. फायनली मागीर लॅपटॉप मेवलो म्हाका. 2-3 वरांनी सारको करून दिलो तेणी.
अरे शोरूमा दिलोलो जाल्यार बेस्ट आहे 3200 काढलाय हे हार्ड डिस्क गेलो विचार काय चड करूं ना जो बाबा काटून लावन दिताले हांव आतां काटून बी लावन दिवपा ना तेका बाबा चड गायज आमी आतां मारगांव पावले मारगांव येयले शॉपिंगेक मामी हांव बाबा माशेन आनी बाब दोगूय हद्दो बाबा इज ती न्हिदलेली ती मारगांव आमकां कोण मेवले निकिता आनी तेगे भयण आनी आंटी थँक्यू गायज आमगे शॉपिंग चलता निकिता ती मेवली सो तेंगे खूब तेंपां अशी फर्स्ट टायम मेवली व्हिडिओ गायज आमी पावली घरा बरे भाशेन आमी शॉपिंगेक गेलोली मातशें तेंगे थोडे शॉपिंग आसलोले सो ते शॉपिंगेक येयलेली आनी मागीर आमी जेवपाक गेली रेस्टॉरंटान बाबागे मागीर थोडे क्लिपींग काडचो हें मागीर फ्राय रायस ऑर्डर केलोलो चीज नान बटर चिकन मागीर हांवें हॉटेलचा सूप ऑर्डर केलोलो म्हाका आनी मागीर फेवरेट कोक सो हांवें काय शूट बी काडूंक वचो ना म्हाका ते मागीर वाज येयला आमकां कित्याक चड वगत दवरलें आमकां वेटिंगार कशें ती डिलिवरी हें जेवण हाडपा भरपूर टायम केलो सो थिंगा हें जालें मागीर बाबा बी रिटेड जावपा लागलो मागीर शूट करून आतां घर पावलें आतां म्हणल्यार एंडींग घेतले व्लॉगाचें आयचो डे तुमचे कडेन शेअर केला आनी तुमकां लॅपटॉपाचेर सांगत जाल्यार सांगता तुमकां कितें जालें तें लॅपटॉपाचो मादरबोर्ड गेलो लॅपटॉपाचो आनी म्हाका तो कितू तरी पडले पयशे आनी मागीर स्क्रीन पुसपाचें स्क्रीन टच स्क्रीन न्हू ती लॅपटॉपू सो टच स्क्रिनींग लागून हांवें तेंचे कडेन एक लिक्वीड हाडला स्क्रीन पुसपा जाय म्हणून ते 200 रुपया गेले तरी आनी एच पी शोरुमान गेली थिंगा प्लाझा आहा तें पणजे ते मागीर आमकां बस स्टँडार धाडले गेरा ते सोदता आमकां नाक शिवर जालो गेरा आहा सो गेरा खंयचो बिल्डींग तो म्हाका कळोना परतून फोन मारलो युट्यूबाक हेजेर गुगलार सर्च मारलो नंबर थंय गेलो पणजेचो आनी परतून फोन मारलो म्हळ्यार पाटो आहा न्हू तातोसाचे वयर म्हणून लागलें सो थिंगा एकली बायल मेळ्ळी हितून लिफ्टीन तुमकां लेट जाता जाल्यार तुमकां सांगिलां न्हू स्टार्टींग गुंजोवपा लागलें तुमी येता हें कोत्ताय अरे बटन म्हाका कितें खबर दोनूय लिफ्टी एकू म्हणून बटन दामलें एकू आनी हांव उबो रावलें आनी केंस सारकें करूं लागलें गोरमेन घामेलो म्हणून केंस अशें शेंडो घालता तुमी खबर आहा म्हाका संवय शेंडो घालता आनी ती लिफ्ट आपूण उक्ती जाली आनी आमचे वर आनी कोणा हांवें हात लावंक ना तुमी हात लायता 100 पाटी लिफ्टीक बाय म्हळ्यार आमी हात लावंक ना म्हळ्यार तुमी हितू कामां लेट जाता ना मातशी कामां बेगीन येवपा जाय म्हळ्यार दुसरी पब्लीक येता तेंकां कशी तुमी डिस्टर्ब करूंक उपकारना म्हळ्यार पब्लीक येता ती आपली कामां करून वयतली म्हळ्यार तुमकां कामां करूंक जाय तुमी बेगीन यो आनी तुमी वसाय न्हू कामाक दुसऱ्यांक तुमी पुश करून तुमी भितर वचोंक जाय न्हू आमगे काम आसता न्हू आमकां हें आसता न्हू म्हळ्यार अशी हांव केन्ना रियॅक्ट कोन्ना पूण आयज रियॅक्ट केलें कित्याक हांव खऱ्याक न्हू आतां उलयता पयलीं हांव आतां रियॅक्ट बी तितू दिना आहलें रियॅक्शन कोन्ना आहलोलें म्हण आतां हांव आतां ना आतां रायटाक हांव उलोवन काडटा रायट आहा तुमी हें कोता मागीर तो म्हणूंक लागलो वॉरंटी कार्ड हाड भायलो तो लॅपटॉप भायर घेयला USA घेयला काय UK घेयला आसल्यार म्हाका खबर ना खंय घेयला तो म्हळ्यार लास्ट टायम मॅफीन हाडलो न्हू तो आनी तो खंय गेलो तो म्हाकाय उगडास ना आतां सद्याक तेजी बोट थांबता ते प्रमाणे तेणें शॉपिंग केलोलें खंय तरी पणजे पोर्टार शॉपिंग करून तेणें हाडलेलें मागीर म्हणूंक लागलो तो बस स्टँडारा पाट्यार हो मॉडल आजून गोंयान लॉन्च जावंक ना म्हणूंक लागलो म्हाका कडेन लॅपटॉप आहा पळय तो लॅपटॉप गोंयान आजून लॉन्च जावंक ना आतां हांव नको तो ट्रूथ काय फॉल्स म्हाका रियली खबर ना तुगे टच हें लॉन्च जावंक ना लॅपटॉप सो तुका पार्ट्स मेळपा ना तूं एक काम कर तूं वॉरंटी कार्ड हाड आनी वॉरंटी कार्डाचेर आमी मागीर कंपनीक रिक्वेस्ट करतली तुजो खंयचो पार्ट गेला तो आमी रिक्वेस्ट करतले जाल्यार चॅक तरी कर कितें जाला खंयचो पार्ट रेली गेला कितें गेला चॅक कर ना तूं वॉरंटी कार्ड घेवन यो तेज्या उपरांतूच आमी चॅक करतली तो स्क्रीन बंद पडला अशें कितें म्हणलें ना जाल्यार ओके म्हणलें वॉरंटी कार्ड घेवन येता म्हाका कितें येवपाक कितें जाल्यार वॉरंटी कार्ड म्हळ्यार स्टॅम्पींग बाय तुमचे कडच्यान घेवंक ना म्हळ्यार वॉरंटी कार्ड तुमकां दिवपाक हांव सो ना तुमी घेयला तो रिसीट हाड पयशांचो रिसीट हाड म्हणूंक लागलो तुमी खंयसून घेयला जाल्यार ओके म्हळें मागीर म्हाका एक उगडास येयलो तो प्लाझान आमी पयलीं पणजे गेलेली पळय थिंगा सकयल एक फावटी हांव कॅमेराक लागून गेल्लो आमगे ह्या कुडका कॅमेरा घालपाक जेन्ना हांव गेलो तेजे बोगडे सो तेन्ना हांवें चोयलोलें ते लॅपटॉप बी रिपेर कोत्ता म्हणून ती रिपेर बी कोत्ताय म्हणून लॅपटॉप बी
सो तें नाय चोयलो म्हणजे डॅडी म्हणून थिंगा वचून एक फावट ट्राय करूं. सो थिंगा वयता तेणी चॅक कोत्ता तेणी सांगिल्लें मदरबोर्ड गेलो म्हणून मदरबोर्ड रिपेर करूं जाय म्हणल्यार आनी 3500 to 4000 एस्टिमेट दिलो म्हाका आनी तेजे वयर जावपा शकता म्हणून लागलो एस्टिमेट नॉर्मल एस्टिमेट अशें कितू दीस लागतले म्हाका न्हू म्हाका मेफीन सांगलो लॅपटॉप दिनाका चड दीस पार्ट्स काडटाय म्हणून अशें म्हाका भिवयलेलें मेफीन. सो कितू दीस लागतले अशें सांज मेरेन तूं ट्राय कोत्ता दिवपा म्हणून बाबा हाडलो गाडा हाडलो मागीर तेणें म्हाका फोन मारलो तुगे जालो म्हणून लॅपटॉप सगलो. मागीर म्हाका रोकडो विदीन 3 hours 4 hours लॅपटॉप मेळलो. तेजे उपरांत हांव बाबा लागून टॅब घेवपाचो. मागीर आमी ह्या दिसान निग्लेक्शन केलो म्हणजे निग्लेक्ट कोत्तालें हांव तितू कॅर घेयना लॅपटॉपा बाबाक लॅपटॉपाक कार्टून बी लावन दिवप आनी मागीर म्हाजें काम करप. सो तें न्हू लॅपटॉपाक जे प्रॉपर कॅर जावंक ना आहलोलें. सो ती मिस्टेकीन म्हाजे तो मदरबोर्ड गेलो आसतलो. म्हाका कवर बुरकान न्हू तो सगलो पीट गेलो तो मागीर साफ केलो. सो मागीर तें रोकडो करून मागीर हांव गेलें आनी घेयलें बरे भाशेन जालें. मागीर तेजे उपरांत म्हाका त्या कारंजाले काम आहलो. सो डॅडी आनी हांव थिंग गेलीं. मागीर आमकां पावस मेळलो भरपूर पावस मागीर गाडी येयली मागीर मारगांव गेलीं. सो मारगांव वचून म्हाका मागीर माशेन्ना तें बाबा तेंकां कितें घेवपा जाय तें घेयलें. मागीर आमी जर्सी चोयतालीं मागीर निकितागे भयणीगे सासूमांयक चोयली हांवें पयलीं ती फस्ट चलताली. हांवें सांगली चोय निकितागे भयणीगे सासूमांय म्हणलें ही मामी दाखयली. मागीर फाटल्यान चोयता निकिता येयलें बाब येयलो भयण येयली. सो हांव गेलें तेंकां हुडकुपा निकिता बरें दिसलें तेका मेळोन म्हाका आनी हुडकिल्लें तेणें उलोवपा बी बरी कशी उलोवपा बी आमच्या भाशेन बडबडी सारकी उलोवपा बी सारकी आमच्या भाशेन खूब वगत उलयली. बारीकशें क्लिपींग तुमी चोयलां मुखार चड वगत क्लिपींग बी काडूं वचोना कित्याक मारगांव न्हू लोकां वाट बी ब्लॉक जाता हें जायना न्हू उलोवपा मेळोना आमकां तितलें कित्याक आमकांय लेट जातालो येवपाक घराक आमकां पोतून पावपा जालो न्हू. सो बरें दिसलें तेंकां मेळोन. थँक्यू निकिता थँक्यू आंटी थँक्यू बाय तुगे भयणी आनी थँक्यू म्हाजे छोटू बाबा बड्डे आहा ते गेलो आतां लागीं पावलो म्हूण सांगतालें निकिता बड्डे शॉपिंग कितें कोत्तालें दिसता ती. सो आमकांय लेट जातालो तेंकां आमकां लेट जातालो येवपाक घरा. सो चड वगत उलोवपा बी रावना. सो मागीर मेळया म्हणल्यार नेक्स्ट टायम मागीर धाकटें अशें क्लिपींग काडलें तेजे बरें एक फोटो काडलो बरें दिसलें. अशी मेळत न्हू बरी दिसता कोणी मेळत जाल्यार आमकां तुमी उडकिताय तशें आमकां बी तुमी मेळत न्हू बरी दिसता उडकुपा बी अशें. सो येस आयचो डे असो स्पेंड जालो बिजी गेलो डेली ब्लॉग गेला अशें. आनी न्हू म्हाका हाटलें 15th ऑगस्टाचे न्हू फेस्ताचे न्हू खूब कमेंट्स येयलेले वेर इज द प्लेस म्हणून. हांवें खूब जाणांक थिंगा कमेंट्स दिला आयज भायर खूब कमेंट्स हांवें ऑलरेडी रिप्लाय करून आजून कमेंट्सांक थोड्याक आतां कोत्तोलें सुशेगाद बसोन मागीर हाल्या हांडी फेस्त न्हू. सो हाल्या फेस्ता वयतलीं. सो कमेंट आजून हांव नको केन्ना रिप्लाय करतलें मोस्टली हाल्या परवा रिप्लाय करतलें हांव टायम मेळटा तसो करतलें कित्याक आतां ऑलमोस्ट 10 जालीं. हांवें बाबा न्हावयला आजून हांव न्हावना. सो न्हांवता चॉकलेट घेवन बसलां बावंटी माशेनान म्हाका असल्यो 2 पाकिटां हाडून दिल्या ते खबर आहा मागीर फेवरेट म्हणून. सो येस असो दीस गेलो आयज आमचो. आनी आतां फुटबॉल खेळ्ळा बाबा बराबर धाकटे मम्मा अशें चेडवान फुटबॉल खेळ्ळा तेमी व्हडल्यार वेरी सिंपली लॉलीपॉप स्टीक. सो हें जालें म्हाका तुमकां अपडेट दिवपा जाल्यार आयचो डेयाचेर तुमकां कडेन शेअर केला. मेळटा तुमकां हाल्याच्या ब्लॉगान हाल्याचो ब्लॉग मिस करून विसरोंक पळोवपाक विसरो नाका. जाता तितले क्लिपींग हाल्याच्या ब्लॉगान काडटलें हांव. हाल्या हांडी फुल्साचें फेस्त म्हाजे ब्लॉग्स येताय लेट्स येताय बॅकअपाचे ब्लॉग्स येताय. सो 2 दीस बॅकअपाचे ब्लॉग्स येयले ओके. सो तुमकां हाल्या मेळटले हाल्याच्या ब्लॉगान. टील देन बाय गायज. बहुत दीस जालो डेली ब्लॉग्स बहुत दीस जाता लायक शेअर कमेंट.